Like, subscribe and get notified. आता आम्ही पळयतात की गांवांक ज्यो शाळा असतात तांकां कसलें इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळप म्हणल्यार खंय तरी रेगिस्तानांतल्यान उदक सोदपा सारकें आनी जेन्ना हें मेळटा तेन्ना तेजी वाट लागता तें कोणाक दुख जावपा ना. अशेंच जाल्लें आसा मस्कावरे रिवणा ह्या सरकारी प्राथमीक शाळेक. हांगा हे शाळेचेर पयलीं नळे आसलेले आनी खंय तरी ताका पत्रे घालपाचे जे कामाक सुरवात जाली आनी फक्त लोखंड मांडले. आतां 1 म्हयनो जालो हे लोखंड मांडलें हें पळोवंक शकतात. शाळा उगडीच आसा 1 म्हयनो जालो आनी तुमी पळयलाच आसलो गोंयभर मुसळधार पावस पडून गोंयची कितें हाल जाल्या जाल्यार हे शाळेचे हाल जावपाक खंय फाटीं उरतले. आतां पळोवंक शकता सगळे शाळेची जी साधनां आसा सगळीं भिजोन गेल्ले आसात. हे पळयात बाक सगळे भिजोन गेल्ले आसा आनी हांगा सारकें 3-3 इंच अशें उदक भरलेलें आसा आनी स्विमींग पूल सारको जाल्लो आसा. आनी जी भुरग्यांनी जे आपल्या आवडीन खंय तरी जी स्टिकरां केल्ली पेंटींग केल्ली ती सगळी वण्टींनी लायिल्ली ती सगळी पडोन गेल्ली आसा. आनी पळयात फॅन सगळे उदकाक भिजतात. लायट ही पळयात लायट सगळी शॉर्ट जावन गेली आनी हांगा सगळे नाश जावन गेल्ले आसा. सगळे हांगा उद्ध्वस्त जावन गेल्ले आसा. हे पळयात हे बायेचे टेबल सगळे फुकोन सगळे वयर येयल्ले आसा. टायल्स फुटलेले आसात. बुकां भिजलेली आसा. आलमारी भिजलेली आसात. आतां हो एक 3 रूम आसा ह्या शाळेक. आतां हो पयलो रूम जाला तो दुसरो रूम पळयात. हांगा ही बुकां पळयात पत्र्याच्या पोंदाक धापून दवरलेली आसात कारण ऑलरेडी भिजलेली आसा पूण खंय तरी आनी भिजची न्हू म्हणून तेंचेर पत्रे धापलेले आसा. पळय आलमारीचेर सगळे पत्रे धापलेले आसा. आनी ही पळया ही टॉयलेटीक सगळं वण्टींनी फूग मारून हे पळय टायल्स सगळे फुटलेले आसात. टायल्सां सगळे उदक वचून टायल्स भायर येयल्ले आसा. पळयात हे सगळे आरो बीन ते उदक पिवपाचे सगळे भिजोन गेल्ले आसा. आतां ही सगळी जी बुकां जी भुरग्यांच्या खंय तरी गरजेची ही सगळी गरजेच्यो वस्तू सगळ्यो हांगा भिजोन गेल्ले आसा. हांगचे जे पेरंट्स आसा तेंचे म्हणण्या प्रमाणे 4 तारखेक सावन खंय शाळा सुरू जावपाची आसा आनी अशी समज परिस्थिती आसा जाल्यार ही भुरगीं बसतली खंय. आतां हो पळयात तिसरो रूम. त्या तिसऱ्या रुमाची तर परिस्थिती सामकी बिकट आसा. हांगा पळय बेंच सगळे फुगोन गेल्ले आसा उदकान आनी हे पळय हांगा मदीं सगळे टेबलां धापून दवरलेले आसा तेणी. आतां हे पळयात ही बुकां पळयात अशी समज बुकां आसतली हे भुरग्यां शिकतले कशी हेची ऑलरेडी वाट लागलेली आसा ह्या बुकांची. आतां हांगचे जे पेरंट्स आसा तेंचे म्हणण्या प्रमाणे हें काम खंय तरी पयलीं जावपाक जाय आसलेलें नाल्यार एटलिस्ट कॉन्ट्रॅक्टरान जे कॉन्ट्रॅक्ट घेतलोलो त्या कॉन्ट्रॅक्टरान खंय तरी हेजेर कापेत धापपाक जाय आसलेली. पळय आतां ती 29 तारखेर फावंडेशन घातलें हेजें तें ओपन केल्लें तें अजून हें जालें ना. आज तारीख 26 1 म्हयनो जावपा येयलो अजून पत्रे घातली ना. पळय शाळेंत अशें कितें जालें तें पळया. हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलें मागता पयलीं आस्त तशें आमकां शाळा करून दिवची. कितें डॅमेज जाल्यार सगळें सामान आमकां हाडून दिवचें शाळेंत. कितें डॅमेज जाला? हे आरमारी गेल्यो बाग गेले दार गेली आनी बुकां गेली. पयलीं साकून ती चवथी म्हणल्यार बुकां आसलेली ती पाड जाली भिजोन आनी बाकां आनी तो लायट शॉर्ट जाली. केबल गेलो तो केबल घालचो पडटलो आनी पेंटींग हें तें सगळें करून आमकां शाळा चालू करता आमी. आज 4 तारखेर शाळा आसलेली तितून म्हळ्यार जावपा ना. ऑक्टोबर 29 तारीख ते 30 तारखेर मोडून जालें तेंगेलें आनी ते सामके रिजल्ट आसलेलो शाळे भुरग्यांलो सगळे मोडून गेले ते. आनी 8 दिसांनी कितें येवन लोखंड घातलें जाल्यार तुमी रोखडे येवन हें करा मरे. ते वयर स्लॅब ना जाल्यार स्लॅब आसल्यार एक सोड गो एक उरली म्हणून 1 म्हयनो शाळा ओपन आसली दवरून कोता येता. सो तुमचे डिमांड आसा की आसले तशी शाळा करून दिवप. हय सगळे पेंटींग हें तें सगळें करून दिवचें आनी भुरगीं तयार केल्ले हांवें आनी 5 भुरगीं ती प्रायवेट इस्कॉलांक वयता ती हांगा येवची म्हणून. आतां पत्रेय बी हाडपाक जायना खंय तरी दिसून येता की पत्रे शॉर्टेज आसा काय कितें बाजारांत जाल्यार हे पत्रे घालपाक जाय आसलेले. खबर आसलेली पयलीं पावस पडटलो सगळी शिटकावणी दिल्ली सगळे IMDन सगळें सांगलेलें की पावस पडटलो जाल्यार हेजेर पत्रे कित्याक धापूना. सरकारान खंय तरी हेजेर दखल दिवपाची गरज आसा. कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाची गरज आसा. आनी हें पळयात ही सगळी जे शेत उगडें आसा
आनी ही खंय तरी भुरगीं ही शाळेक भुरगीं थोडी जायनाका पूण खंय तरी ही थोडी भुरगीं आसात तांकां शिकपा खातीर जी बेजीक फॅसिलिटी आसात त्यो परत हाडून दिवपाची गरज आसा आनी शाळा आसले तशी रिस्टोर करपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Like, subscribe, and get notified.